Hello my beautiful people, कशी आहात तुम्ही सगळी? Hope everyone is fit and fine. आज संडे मिसा कसं येयली आता शॉपिंग वचपाचो टायम शॉपिंगसाठी घरा रांदपाचो टायम रांदपाचें म्हणल्यार उगडास येयलो तुमकां एक रेसिपी आहा बरी रेसिपी आहा अ लिटल रेसिपी क्विक रेसिपी मेन्स किचन सो एक मॅन बरी फास्ट रेसिपी करपाक चिंता चड वगत किचनान रावकूय सोदिना सो शॉपिंग करया आनी शॉपिंग करतकच हांव तुमकां घरा कडेन मेळटा टील देन स्टे ट्यून हॅव अ नायस डे ब्लेस्ड डे हॅलो वेलकम बॅक वेलकम टू बेल्स किचन आज एक सिंपल रेसिपी बिरयानी चिकन बिरयानी करया वेरी इजी हांव व्हडले मसाला घालना पूण रेडीमेड मसाला येता पळय ते यूज करता ओके पळय हिंगा घेतला हांवें पियाव स्ट्रेट कट केला आनी तेका भाजपाक आनी लेयरींग करपाक चिकन घेतला मॅरिनेट केला आलें लसूण मीठ आनी लिंबू टमाटा घेतल्या कोथमीर योगर्ट पळय हो शानाचो बिरयानी मसाला आनी कमेस करया पयले पियाव भाजया आतां पियाव घालता पयलो पियाव भाजून काडया गोल्डन ब्रावन करया ताका आनी गोल्डन ब्रावन जातकच हांव तुमकां पत्ता मेळटा पळय आतां म्हाजो पियाव जायत येयला आनी एका हांव थोडो काडटलो आनी हितून चिकन घालतलो काडटा तो आमी लेयरींग घालया आनी उरलेलो मागीर चिकन घालतकच तितून फ्राय करया हिंगा आमी टमाट घालया टमाट मातशें भाजया आनी हितून आतां आमी चिकन घालया मॅरिनेट केलेलें पळय तें सो हे आमी चिकन उरला पळय तें हॅलो आपण चिकन घातला मिक्स करया आनी एका मातशें कूक जावं दी तो कूक जातकच हांव तुमकां पत्ता मेळटा आतां पळय मसाला घातला हांवें हो बिरयानी मसाला घेतला कित्याक आमकां कोणाक चड तीख लायकना म्हणून हांव हो घेता हितून आमी योगर्ट हांवें 2 व्हडलीं पिलरां घेतल्या आनी हितून हांव कोलपीर घालता पळय कोलपीर घातली ओके पळय कोलपीर घालून जाली हे आतां हाय फ्लेमीर हे सगळें मिक्स करून घेया मिक्स करतकच बरो जाता आनी मातशें मागीर ताका कूक जावं दी त्या म्हणसर आमी मागीर तांदळाची तयारी करया शिताचें पळय उदक रेडी केलां हितून हांवें जिरें मीठ इली कोथमीर आनी पळय लिंबू घालता हाफ लिंबू फस्ट शिताच्या फ्लेवराक आनी आतां हांव तांदूळ घालता हांव कोहिनूर बासमती यूज करता सो हे तुमी 70% 50% टू 70% कूक कर बरें जाता सुटसुटीत चला मागीर शीत रेडी जातकच तुमकां हांव दाखयता हिंगा पळय चिकन जालें म्हाजें 80% कूक हे आतां हांव सायडीक काडटा थोडे लेयरिंगाक आनी मागीर लेयरींग करता तेन्ना तुमकां दाखयता पळय हिंगासर लेयरींग करता हांव चिकन काडला थोडे सायडीक हिंगा पळय तांदूळ घालता हे आतां 50-60%
कूक जाल्या. लेयरींग घाला पळय वयल्या कोलपेर घालताय पळय लेयरिंगाचे आनी भाजलेलो तो पियाव थोडो घाला, थोडो आली गोयलाल घालू. घालते आतां चिकनाचो लेयरींग करा. तुमकां जाय तो घाला चिकन. आतां चिकन घाल्ले तेजो रोस कितें आहा तो घाला आनी वयल्यान उरला तें शीत घाला. हिंगा इल्लें तूप घाला. चड घालूंक वचोंक नाका, थोडें घाला. इल्लो रेड कलर हें केला तो जाल्यार घाला, नाल्यार घालूंक नाका. पिक्चर तें हिंगा वयल्यान मीठ आनी कोलपीर आनी पियाव भाजलेलो. पियाव घा आनी एक 20 मिनटां बंद करून दम मारा. चल तर हांव आतां दम मारता आनी जेयता तेन्ना मेवता. हे पळय म्हाजी बिर्याणी रेडी आतां आनी आतां ही सर्व करता आनी तुमकां दाखयता कशी आहा पळय ती. वास तर बरो येयला आनी biryani is ready. तोंडान उदक येयलें बिर्याणी खावपाक. माउथ वॉटरिंग बिर्याणी तुमी करा, एन्जॉय करा. बिर्याणीक जर तुमकां तीख जाय जाल्यार दुसरो मसाला यूज करा. हांव हो यूज करता कित्याक ही तीख आसना आनी भुरग्यांकूय लायक जाता. टिल देन यू ऑल टेक केअर and I'll see you in the next video. Bless you all. Bye.